आता हांव आसा हंसाभाटान वॉर्ड नंबर 13 तो वॉर्ड नंबर कोमल डिसोजा आनी म्हाज्या फुड्यान आमचे वॉर्ड नंबर 13ची वा कावन्सिलर कोमल डिसोजा आनी तांकां हांव आतां विचारूंक सोदता तेंच्यांनी हांगासर आमकां आतां विजीट कर म्हटलां ती कित्याक लागून ते तेणें एक दोन उतरां सांगची हांगासर कोमल बाब. आयज तुमी हंसावटान येयल्ल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज आमी ह्या देवळाची थोडी स्टेप्सां थोडे ब्युटिफिकेशन हे केलां आनी त्या खातीर लोकांकूय आमच्या देवळाची वळख जावची. कित्याक खुबशे जाणांक आमकां हे गणपतीचें देवूळ हांगा आसा म्हणून थोड्यांक खबरूच ना. हांगा मंगळारची आरती बीन जाता, रातची संकेश्टी जाता, विनायकी जाता आनी 2 वर्साक उत्सव जाता. त्या प्रमाणे हांगासर सुद्दां हे पळय एक्चुली बरें देवूळ आसा हे उंच आनी त्या खातीर म्हणजे वळखूय मेळची. हे म्हाज्या वॉर्डार एंडाक सारके वयर चडटेक आसा. लास्ट हो हेज्या फुडें रोड ना कळ्ळें न्हू म्हणून एंड आसा हे. आनी इट इज नेक्स्ट टू लँडमार्क म्हणजे जिमा कडेन आसा. आनी ह्या देवळाचो जो ट्रस्टी फावंडर आसा पळय तो गजानन सावडेकर म्हाज्या बरोबर आसा. कित्याक आमी आतां पयलीं हांगा कशें आसलें आनी आतां आमी अंडर म्युनिसिपालिटी फंड कशें आमी रेन्युवेट केलां, हे ब्युटिफाय केलां, लोकांक बसोवची सुविधा केल्या, क्लीन केलां आनी फाटसून सुद्दां लोकांक जर येवपाक जाय फाटल्या लोकांक जे वयर लावता ती सुद्दां आमी स्टेप्सां सगळीं स्टेप्सां तर चलपाक वाटून नासलेली ती सुद्दां स्टेप्सां केल्या. कित्याक आमकां फंड म्युनिसिपालिटीचे हांगासून हांगा पासून जाल्ले ते हांवें फाटल्या भाविकांक जे मंगळारचे रातचे येता आरतीक त्या खातीर हांवें म्हाज्या स्वताच्या खर्चान ते फाटले स्टेप्स करून दिल्ले आसा. म्हणून हांवें इतलें बरें केलां म्हणजे लोक अशें म्हणटा की पावसान आमी मंगळारची म्हणजे चलोंक वाट ना अशें ना म्हणून फाटीं सरता पण येवची तेंच्यांनी म्हणून आमी हो व्हिडिओ काडटा तुमच्या तर्फे. आनी हे आमी म्हाका दिसता हे तुवें केलां तें बरोबर. हेज्या आमी खूब वर्सां पयलीं हांगा देवळान येयल्ले 2-3दा येयल्या म्हणजे गणेश जयंतीक हांगासर जाता तेन्ना आमी येयल्ले आसा. 1 जून आमी येयल्ले आसा पण तेन्ना हे म्हाका दिसता तशें नासलें की खूब अडचणीचे आसले ते आमकां खबर आसा ते. कित्याक आतां तुमी कोमल तूं हेजेर वॉर्डार निवडून येयलय आनी तुवें गणपतीचे हेका श्री गणेश म्हणजे हो पयलो सगळ्यान पयलीं श्री गणेश जाल्या शिवाय कांय जायना. पण तुवें तेका त्या देवळाच्या हेका तुवें ब्युटिफिकेशन केलें म्हणून तुका मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे तुजें आनी म्हाजें न्ही आख्ख्या लोकांक लागून तुवें हांगासर एक युनिसिटी घेतलं आनी तशेंच तुवें सांगलें आतां तशें फाटले एक लोक आहा तांकां स्टेप्सां करून दिलं. खरेंच बरें केलं. अशेंच तूं हेज्या कडेन गणपती कडेन मागता की तुजी अशीच भरभराट जावनी आनी अशेंच लोकांची तुवें सेवा करची. ह्या देवळाची तुमी तुमच्या हातीन हेज्या प्रमाणे उदरगत जायत आसा आनी अशीच जावनी आनी आमचे हेवटेल्ले लोक आमची धनलक्ष्मी आनी तेच तुमकां सांगलें न्ही की असली कावन्सिलर मेळप आनी आमचें भाग्य म्हणप. कित्याक ही आमकां लोकांक तुमी तुमची युनिसिटी घेता ते खरेंच आनी अशेंच ताका देवान बुद्धी दिवची आनी अशीच फुडाकार तेजो बरो कावन्सिलराचे आनी फुडें हेचे स्टेप पावनी तेजे अशी आमची इच्छा आहा. हांगा सोपाणां नासलीं वचपाक पडोंक जातालें तेणी ती सोपाणां एकदम बरी केली. हांगा रोड सारको हें आसलो 8 घेवन तेणी साफ केलो रोड. आमचे नवरात्र आसलेले न्हू तेन्ना हेणी पळय काम केलें लायट बीट सगळें हेणे आपल्या पयशांनी घातलां. घालपाची आसा. हांवें रिक्वेस्ट केला श्रीपाद नायपाक अंडर MP फंड हे सगळे करचे म्हणून सरावंडींग हे सगळे ताका खूब हे आसा. आतां ते पाळणे बीन आमी तरी पण आनीक व्हडले खूब हेजे बिवडे करतले अंडर MP फंड करपाची आसा अशें आमी रिक्वेस्टूय दिला. तुमकां ते असले एका फंड आसता न्ही MP फंड मेळटा तेन्ना तुमी फक्त तो फॉलोअप करूंक जाय आनी गणपतीची इच्छा आसा जाल्यार तुमचें तें काम जातलें. श्रीपादनं खूब फावटी येयला हांगा खूब फावटी हांव फोन केलो तेन्ना येतालो. आतां हे सगळे सांगलें आमी टुरिजमा तर्फे एक बेंच घातलेलो आसा हो पळोवंक शकता तुमी. हे आमी सगळे ब्युटिफाय केला. हांगासर झाडां घातलेली आसा आनी तो असो कोणू आयलो चडच्या पयलीं देवच्या पयलीं बसपाक हेका हांगा कांयच नासलें फक्त हे झाडां कशी आसलेली ते आतां आमी ते दीस उरलेले ते इनॉग्रेशन करपाचें. कित्याक आमकां सगळो दुर्गा आशिल्ली बोवाळ आसलो म्हणून आयज म्हटलें भाऊ आयज आमी ताका नाल्ल फोडया इतलें बरें काम केलां ताका म्हणून आयज तो ट्रस्टी आयज ताका तेज्या हातीन नाल्ल दिल्लो आसा. चल भाऊ चल आतां हांगासले हेजे
उजगाळे म्हणजे बारीकशे आमचं एक ब्युटिफिकेशन केला बारीकशे त्याचे आता त्याच्या आमच्या चेअर गणपती देव व्हडले करचे आणि हे चेडवाचे बरे करते. तर गुणो ते ना थंय दवर आसूं आता ते हेजे आमचे इनॉग्रेशन जाल्ले हा बारीक हे केल्ले हा तेजे आता फुडें तेणें बारीक आता कितें स्टेप्सां बी केला पळय ते तुमकां आता तुमच्या नजरेक हाडटान हे आमचे गणपती देवळाचे आता स्टेप्सान ही फाटल्या सायड मगो फाटली सायड ही फाटली सायड येता. फाटसून लोक येता तेका दाखोवपाक. हे बीन आमी केल्ले आसा स्टेप आतां. हां हे बीन स्टेप आतां हे अशें केल्ले आसा की अशें चडपाक म्हणजे हांगासर टायल्स घातल्या न्हू एकदम भंय आसा बुळबुळीत जावन पडात म्हणून हे रफ सिमेंट घातलेले आसा. स्लोपिंग आणि उदीक देंवतानी हांगासर. सावकारान बांदून दिला. हां कोण मयूर सावकार निले आं कोण सावकार कोण बरें आमचो बाय नांव कितें तेजें मयूर मयूर. ह्या घरा हे ही हांगासून देवळासून वाट आसा हय शॉर्टकट. हांगा गेले काय गर्भगुडी करून गर्भगुडी कडेन म्हणजे हॉलान वयपाक गणपतीच्या. हय ही सगळी रफ सिमेंट घालून केल्ली आसा. हे एक काम बरें केलें म्हणजे लोकांक तात्पुरती तरी मातशी सोय जाली की निसर जाताले. हय बरोबर. खूब लोक येता न्हू. हे आतां म्हणजे स्वताच्या पयशांसून थोडे केल्ले. हां हां जा पण बरें केलां बरें केलें. हेका म्युन्सिपाल्टीसून फंड घेवपाक ही कोमलीदाद जागा हेका NOC सगळें लागता ती लागता म्हणून म्हाका टायम लागलो. मागीर ते थंयसर घालता बीन करता म्हणून टायम लागतलो म्हणून हांवें स्वताचे हितून जा बरें केलां. मेन बरें केलां म्हणजे लोकांकूय बरें जालें आनी हे स्टेप अशे तेवटेन पावले. हांकां देवपाक मेळनासलें ह्या लोकांक. तेवटेनसून सगळी वस्ती आसा म्हाज्या लोकांची वोटराची. हांगासून हे वयलो सुद्दां तुमकांच लागता. हय हे आतां हे सगळे मागीर अशे MP फंडांतून सगळें जातलें काम. हे आमी आतां तात्पुरते थोडे केल्ले आसा. जा बरें केलां म्हणजे एकदम बरें जालें. हय हय हे सगळे MP फंडांतून हांगा चलोंक गावनासलें हांगासून पडोंक जातालें. अशें आसलें पळय. हां हो आतां तुमी फुडलो MP फंडान येतलो. MP फंडांतसून हो करून फुडें पर्यंत ना वयर हय पर्यंत. फुडें पर्यंत हो पळय सारको MLA जोशवाच्या दारान पावता. हां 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 हो तो सारको त्या गेटी कडेन पावता. हो सारको घेटी. आमी आतां सद्या हे टेम्पररी केल्ले आसा. मागीर MP फंडांसून सगळें बरें जातलें. जा हे खूब फंड जाय तेका व्हडले. बरोबर दिसता. हे सुद्दां तुमी केला ते खरेंच एपिसोड बरें केला म्हणजे लोकांची सोय जाली हितूर आनी गणपतीकूय येवपाक बरें लोकांक भाविकांकूय येवंक बरें मेळ्ळें. ही सारकी निसर्ग ना कशी आसली. तुमकां सकयल्यान दाखयलें एंट्रन्स कितें कसो कितें आसलो आनी कितें आतां कोमल आमच्या कोमलान कावन्सिलरान हांगा कितें केलां तें फाटल्यान परसून दाखयलें तेंच्यांनी स्टेप्सां बी कशी केले आतां तशेंच आमी ते फाटले कवर करून दाखोवन आतां आमी गणपतीच्या देवळान येयल्या म्हणजे सारकी मुर्ती आसा आमची गणपतीची सारकी त्या देवळान येयल्ले आसा आमी. आनी देवळान सुद्दां हांगासर पळय पयशीत जाल्यार बरें सुंदर अशें तेंचे हॉल आसा हे आनी बरें आसा अशें बरें दिसता पळोवपाक गणपतीच्या देवळान. आनी त्यात आमचे म्हाका दिसता हे तुमचे पुरोहीत हे पुरोहीत आसा हांगासर तेंचे पुरोहिताक विचारुया की हांगासर तुमी एक 2 उतरां सांगची म्हणून गणपती बद्दल मराठीत. या ठिकाणी अंसापाट गणेश मंदिर या ठिकाणी गणपतीचं एक प्रत्येक उत्सव असते. गणेश जयंती असते. श्रावण महिन्यात वाड्यावरचे प्रत्येक ग्रुप असते त्या ग्रुपप्रमाणे या मंदिरामध्ये उत्सव साजरे होतात. त्याचबरोबर नवदुर्गा महिला मंडळ यांचासुद्धा नवरात्रीमध्ये जो उत्सव असतो तो या ठिकाणी साजरा होतो आणि बरेच काय काय छोटे मोठे कार्यक्रम या मंदिरात चालतात. ठीक आहे. बरं हे आता पूजा आमचे भटजीन तेणें सांगलें हांगासर प्रोग्राम कितें जाता ते. नमस्कार तुम्हाला.